देवाक आर्ग दिता की हो दीस ताणें म्हाका दिलो हें उतर दिवच्याक, तुमचे मुखार देवाचें उतर हाडपाक. तशेंच हांव रोफेक टीव्हीकूय आर्ग दिता की ताणीन म्हाका हो वेळ दिलो देवाचें उतर हाडपाक. आयज आमी पळोवया की देवाचें उतर मोगा विशीं कितें सांगता. संवसार आमी पळयता की खूब उलयता, खूब कातारां आहा मोगा विशीं. पिक्चरां पळय तूं, सिरियल्स पळय, मोगा विशीं हे थीम आसतात. पूण आमी पळोवंक जाय की देवाचें उतर कितें म्हणटा मोगा विशीं. बायबल आमकां शिकयता की 4 भाशांचो मोग आसा म्हणून. योखा ग्रीक वर्ड ताचें नांव आहा आगापे. पयलो आमी पळोवया देवाचें उतर कितें शिकयता आगापे विशीं. हें वर्तता एक ग्रीक वर्ड. आगापे वर्तता देवाचो मोग. आनी हो मोग आमी पळयता की बायबलान आमकां दाखयलेलें आहा की देवाचो मोग कितें पळय तो. जॉन 3:16 सांगलेलें आहा, हें बरयलेलें आहा की देवान ह्या संवसाराचो इतलो मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक ह्या संवसारान ताणें धाडलो. जेजू आमचे पासत मेलो आनी जो कोण ताचेर विश्वास दवरता पळय तो नाश जावचो ना, पूण सासणाचें जिवीत ताका मेवतलें. जेन्ना देव म्हणटा की हांवें तुजो मोग केलो, बेश्टे उतरान तेणें म्हणोंक ना वय हांव तुजो मोग कोत्ता, ह्या संवसाराचो मोग कोत्ता. पूण आमी पळयता की ताणें एक एक्शन दाखयलें आमकां. हो मोग ताणें दाखयलो आनी आपले एकल्याच पुताक ताणें ह्या संवसारान धाडलो. एक सॅक्रिफीस ताणें केली. तशेंच आमी पळयता की खरो मोग वर्तता सॅक्रिफीस म्हूण. आनी आमी पळोवया की देवाचें उतर कितें म्हणटा हे मोगा विशीं. हें आमी पळोवया रोमन्स चॅप्टर 5 वर्स 8. पूण आमी पातकी जावनूय क्रिस्त आमचे पासत मेलो, ते विशीं देव आमकां आपल्या मोगाचो पुरावो दिता. देवाचें उतर आमकां दाखयता की जेन्ना आमी पातकी आसलीं तेन्ना जेजू आमचे पासत मेलो. जेजून हें म्हणोंक ना तूं बरो मनीस पयलो जा, मागीर तूं म्हजेशी यो आनी मागीर तुका म्हजो खरो मोग हांव तुका दाखयता म्हणून. ना, तेणेन आमकां स्विकार केलो. तेणेन आमकां आफयलो आपणाशी आनी तेच भाशेन आमी केन्नाय उगडासर तेजेशी आमी येवं येता. घोडयेक आजार आनी पातकां तुवें केलीं आसतलीं, पूण उगडासो देवाचें उतर म्हणटा की तुवें देवाचो मोग ह्या संवसारान तुवें एक्सपिरियन्स करूं येता म्हणून. कित्याक जेजून केन्ना म्हणोंक ना की पयलो तूं बरो जा मागीर तूं म्हाजेशी यो म्हणोन. ना, आमी पातकी आसलीं तेन्ना तो आमचे पासत तो मेलो. उगडासोर केन्नाय आमी तेजेशी येवं येता आनी पातकाचें बोगसोणें आमी घेवं येता. पातकाचें बोगसोणें फकत जेजून दिवं येता. कित्याक की जेजू आमच्या पासत मेलो आनी कोण मरोंक ना. पॉल आसलो, पिटर आसलो, बरे देवाचे मुणयारी आसले, पूण फकत जेजू आमच्या पासत मेलो. ताकाच लागून आमी आमचो बावाट जेजूचेर आमी दवरूंक जाय. बोगसोणें फकत जेजून दिवं येता. आमी वाचता की बायबलान बरयलेलें आसा की जेन्ना लोक येतालो ताजेशी जेजू तांकां बक्षितालो. आमी एक इस्तर पळयता की जेन्ना एक बायल पातकान सांपडलेली ताणें जेजूशी ताका हाडली आनी तें समजलें की जेजू आतां ताका फातरायतलो म्हणून. कित्याक हें बरयलेलें आसलें ओल्ड टेस्टमेंटार. पूण जेजून ताका म्हटलें की जो कोण पातक करूंक ना ताणें पयलो फातर उखलचो आनी ताचेर मारचो म्हणून. ते वेळार तांकां कळलें की वय तेंच पातकी आसलें म्हणून. आनी ते एक एक करून
थिंगा सोरशिले गेले. जेजून तेन्ना ते बायलेक सांगलें, हांवूय तुका दोशी दवरिना म्हणून, वस पातक आनी कोरिनाकाय. तशेंच उगडासोर की आमी येवं येता आनी पातकांचे बोगसोणें आमी घेवं येता. ह्यो वर्तता देवाचो मोग. दुसरें आमी पळोवया की दुसरो मोग कितें दाखयता देवाच्या उतरान. फिलिया हे ग्रीक वर्ड. फिलिया म्हणजे भाव भयणीचो मोग. देवाचें उतर आमकां शिकयता की आमी एकामेकाचो मोग करूंक जाय. हांव वाचता जॉन चॅप्टर 13 आनी वर्स 34-35. एक नवी आज्ञा तुमकां दिता, एकामेकाचो मोग करात. हांवें तुमचो मोग केला तसोच तुमी एकामेकाचो मोग करात. एकामेकाचो मोग करशा जाल्यार तुमी म्हजे शीस म्हूण सगळ्यांक मनशांक कळटलें. जेजून आमकां शिकयलेलें आसलें की आमी देवाचो पयलो मोग करूंक जाय आनी आमी एकामेकाचोय मोग करूंक जाय. आमी म्हणोंक जायना की ना हांव देवाचो मोग कोत्ता, पूण आमी दिवेस दवरूंक फाना, आमी वायट दवरूंक फाना मनशा बरोबर, हे आमच्या भाव भयणी बरोबर. उगडास दवर की तेंय मनीस वर्तता, आमची सूख जाता तशेंच तेंची सूख जाता. आमी कित्याक बोगसूंक जाय दुसऱ्याक, कित्याक आमी पातकी, आमी चूक कोत्ता. केन्ना केन्ना आमची चूक आमकां दिसना, दुसऱ्याची चूक आमकां दिसता. जेजून सांगलेलें की तूं दुसऱ्याक बोगशिनाय जाल्यार तुकांय बोगसोणें मेळचें ना. तेकाच लागून आमी बोगसूंक जाय, कित्याक जेजून आमकां सांगलेलें. आनी आमी देवाचो मान कोत्ता आनी जेजूचेर आमी विश्वास दवरलेलो आहा जाल्यार आमचे भितर देवाचो मोग आसता. तेकाच लागून आमकां इजी पडटा दुसऱ्यांक बोगसूंक. जो कोण ओण भावार्थी आहा तांचे भितर देवाचो मोग ना, तेका लागून तांकां मातशें उशीर जाता, डिफिकल्ट जाता दुसऱ्यांक बोगसोणें दिवपाक. पूण आमी जेजूचेर विश्वास दवरलेलो आहा, जेजूचो मोग आमचे भितर आहा जाल्यार आमी दुसऱ्यांक मोग करूंक जाय. फकत न्हय उतरांनी पूण आमचे कोरण्यांनी आमी मोग तो दाखोवंक जाय. आनी आमी वाचुया दुसरें उतर. 1 John chapter 4 आनी verse 7. म्हज्या अपुरबायेचे भुरग्यानो, एकामेकाचो मोग करुया. कित्याक मोग म्हटल्यार देवा कडचो आनी जी कोण मोग कोत्तात ती देवातायन जल्मल्यांत आनी देवाक वळखतात. जॉन बरयता की आमी दुसऱ्याचो मोग करिना जाल्यार आमकां देवाची वळख मेळोंक ना. आमची गांवजान केन्नाच हेट्रेड आसूंक फाना. या आमी केन्नाच हें म्हणोंक फाना ना म्हाज्यान बोगसूंक जायना म्हणोन, हें ताका पळोवंक जायना म्हणोन ना. आमी बोगसोणें दिलां जाल्यार उगडास तर की आमचें काळीज नितो आसता आनी आमकांय देवाचें बोगसोणें मेळटा. जॉन म्हणटा की तुवें मोग ना तुका दुसऱ्याचो जाल्यार तुका देवाची वळख मेळोंक ना. पूण आमी म्हणटा की आमी देवाक वळखता, आमी जेजूक वळखता जाल्यार आमी दुसऱ्याचो मोग आमी करूंक जाय. आनी आमी पळोवया की तिसरो मोग जे देवाचें उतर आमकां शिकयता पळय हें स्टॉर्ज म्हणजे फॅमिलीचो मोग. एक माय पायचो मोग भुरग्या पासत आनी भुरग्यांचो मोग माय पाय पासत. आनी ह्योय मोग आमी पळयता की देवा थंय आमकां आयलोलो आसा. एक नॅचरल आसता माय पायक मोग करपाक भुरग्यां पासत. एक माय आमी पळयता की आपले भुरग्या पासत कितले सॅक्रिफायस करता, कित्याक हें हा वर्तता एक मोग.
तिसरो आमी पळोवया की देवाचें उतर कितें म्हणटा पळय तें. फिलिया. फिलिया म्हणजे भाव भयणीचो मोग. आनी हे आमी उतर वाचलेलें आसलें 1 जॉन आनी जॉनाचे पुस्तकार. हे आमी मोगाचे विशीं आमी वाचलेलें आसलें. आनी चवथो मोग व्हरता इरोस. इरोस व्हरता एक बायल आनी आपले घोवा बरोबर मोग आसता पळय तो व्हरता इरोस. देवाचें उतर सॉंग ऑफ सॉलोमन वाचीत जाल्यार थिंगा आमी पळयता की एक उतर बरयलेलें आसा. खो एक घोवाचो मोग आसूंक जाय बायले विशीं आनी बायलेचो मोग आसूंक जाय आपल्या घोवा विशीं. हें देवान केलेलें आहा. पूण जेन्ना मनीस आमी पळयता ओके पातक कोत्ता जाल्यार ह्यो करप्शन जाता. मोग आमी पळयता की मोग आसना. आगापे मोग हा पळय तोच मोग आमी पळयता की खरो मोग आनी सारको मोग आसता. तशेंच दुसरें मोग देवाचें उतर आमकां शिकयता. आगापे लव आमी पळयता की 1 Corinthians 13 हिंगा बरयलें आसा की खो तो मोग आसता म्हणून तोच मोग आमच्या जिवितान आसूंक जाय. पौलुस कितें म्हणटा हें आमी वाचुया. 1 Corinthians chapter 13 4-6. मोग म्हटल्यार सोंसणीकाय, दया, नाटकाय ना, बोडाय ना, गोर्व ना. जेन्ना आमी म्हणटा की वय आमी मोग कोत्ता, जो मनीस म्हणटा वय म्हाजे भितर मोग हा आनी तो म्हणटा वय हांव बायलेचो मोग कोत्ता, आपले बायलेचो मोग कोत्ता, जाल्यार ही कॅरेक्टर आमचे भितर आसूंक जाय. सोंसणीकाय. पयले आमी पळयता की कॅरेक्टर खरें मोगाचो की सोंसणीकाय आमचे भितर आसूंक जाय. जो कोण म्हणटा की वय हांव मोग कोत्ता पूण सोंसणीकाय ना जाल्यार आमी पळोवंक जाय की आमचो मोग सारको ना म्हणून. तशेंच देवाचो मोग जेन्ना आमचे कावसन आसता तो खरो मोग बोडाय आसना. आपली बोडाय आमी करूंक फावना की आमी शिकलेलीं आसा पूण आमचो स्पावस हा तें शिकलेलें ना म्हणून. घडयेक हें आसूं येता की तुजे लागीं गिरेस्तकाय हा पूण दुसऱ्या लागीं ना. केन्नाय आमी बोडाय करूंक फावना. हे भाशेन देवाचो मोग खरो हा पळय तो मानसुगीचो. आनी कितें कॅरेक्टर हा हे मोगाचो की तो आपलो आदाव सोडिना, रागूय दवरिना. केन्ना केन्ना हें घडटा फामिलीन की कोणान कितें म्हटलें जाल्यार आमकां राग येता. पूण ह्यो राग आमी दवरूंक फावना. आमचे कावसान बोगसूंक जाय एकामेकाक. आनी कितें बरयलेलें आहा की वायट मनान दवरिना म्हणून. कितेंय आमचे जिवितान घडलें उगडास तर आमी राग दवरूंक फावना. देवाचें उतर म्हणटा की दीस काबार जावचे आदीं तो राग सोडून दी म्हणून. आमी उलोवं येता दुसऱ्या लागीं. कोणान कितें म्हटलें जाल्यार आमी सांगूं येता बरे भाशेन. पूण आमचे काळजान तो राग आमी दवरूंक फावना. केन्ना केन्ना लोक काळजान दवरताय. 5 वर्सां जालीं, 10 वर्सां जालीं, राग तेंचे भितर आजून पासून आसता. तांकां उगडास आसता की 10 वर्सां आदीं हे मनशान कितें म्हटलेलें पळय तें. आनी जेन्ना ती स्टोर सांगतात 10 वर्सां आदीं कितें घडलेलें पळय तें आनी हे भाशेन सांगता की कालूच घडना पळय तें. कित्याक हें घडटा? कित्याक तो राग ताणीन दवरलेलो आसा. म्हणजे बोगसोणें ताणीन दिवंक नासलें. एकामेकाक जेन्ना आमी बोगसोणें दिता आनी ह्यो मोग देवाचो मोग प्रॅक्टिकल आसूंक जाय. न्हय की आमचे भितर सोजमणी हा. तूं कितलेंय आमी बरें प्रीच केल्यार, दुसऱ्याक कितलेंय आमी उतर दिल्यार उगडास तर की हो मोग आमचे भितर आसूंक जाय. ताकाच लागून जेजून म्हटलेलें
जेन्ना तुमी एकामेकाक मोग कोशयात जाल्यार दुसऱ्यांक कळटलें की तुमी म्हजें शीस म्हूण. तशेंच गोडेक तुजे फॅमिलीन कोण ऑन भावार्थी हा आनी तो जेजूक वळखना. आमी कितलेंय तांकां सांगल्यार, देवाचें उतर आनी बरें शर्मावूय सांगल्यार, पूण आमचें जिवीत सारकें ना, ही आमची उतरां कोडेक सारकीं ना जाल्यार कितलेंय आमी सांगल्यार उगडास तर की तो वालोर ताका इतलो आसना. कित्याक ते पळयतात आमचें जिवीत कितें पळयतें. जाल्यार आमी पळोवंक जाय की आमचें जिवीत मॅच जाता ह्या उतरां प्रमाणें या ना म्हणून. आनी जेन्ना आमकां हें दिसता वय हें देवाचें उतर जें आमकां शिकयता, देवाचो मोग तो वर्तता आनी आमच्या जिवितान गोडेक उणें आसता. सगळ्यांच्या जिवितान कोणान म्हणोंक जायना की आमी परफेक्ट हा म्हणून. ना, आमी चुकता. जाल्यार आमी देवाची येवं येता आनी आमी मागूं येता की देव तूं म्हाका आदार दी, म्हज्या काळजान तुवें हो मोग घाल म्हणून. म्हाका हेल्प कर, म्हाका तुजो हेल्प जाय, म्हाका तुजो मोग जाय. आनी जेन्ना देवाचो मोग आमच्या जिवितान भरून येता पळय तेन्ना आमी दुसऱ्याचो मोग करूं येता खरेच भाशेन, बरे भाशेन, वायट नासतना. देवाचो मोग म्हणटा की मोग, खरो मोग हा पळय तो केन्ना वायटान खोशी जायना म्हणून. आमी केन्ना खोशी जावं येता कोण वायट कोत्ता म्हणजे आमी म्हणटा वय वय कितें व्हडलें नांव हा पळय ताचें, नांव हा. पूण मनीस जेन्ना वायटान चलता जाल्यार आमी खोशी जावं येता. बायबल म्हणटा की वायटान आमी केन्ना खोशी जावंक नसो म्हणून. आमी जावंक फाना. कित्याक कितलेय मनशान नांव जोडलें पूण ताणें ताचो आत्मो साल्वार जावंक ना जाल्यार कितें फायदो. जेजून सांगलेलें की आमचो साल्वार पयलो, आमचो आत्मो पयलो आमी साल्वार सांग. तेंच व्हडलें सगळ्यांकून. न्हय तुका कितले पयशे मेवले, एक गिरेस्तकाय मेवली, हितून वालोर ना उगडास तर. ह्या संवसारान वय वालोर आसा पूण हे संवसारान उपरांत मनशाक कळटलें की हाचो वालोर कांयच न्हू देवा सामकाराक. वय देव बेसांव आमकां दिता पूण सगळ्यांकून व्हड हें आमी उगडास करूंक जाय की आत्म्याचो साल्वसांव आमकां मेळोंक जाय. गोडेक तूं जेजूक वळखताय, गोडेक जेजूचें नांव तुवें आयकलाय, पूण जेजूची वळख आमकां घेवची गरज आसा. आमी कितलेय गोडेक आमी जाणा जावं आमचे तकलेन जेजूचे भाशेन, जेजूचे नॉलेज आमकां आहा, पूण ही नॉलेज आमचे काळजान आजून पावोंक ना जाल्यार उगडास तर की आमकां साल्वसांव मेळोंक ना. पूण जेन्ना आमकां जेजूची वळख मेळटा की जेजू आमच्या पातका पासत मेलो म्हणून, तेन्नाच आमचें जिवीत बदलता. तेन्नाच आमचे दोळे उक्ते जाता की जेजू कोण पळयतो. जाल्यार तुवें केन्ना वळख घेवंक ना जेजूची जाल्यार तुजें जिवीत तुवें जेजूक दिवं येता हे वेळार. आनी हें मागणें तुवें म्हणूं येता, बापाय हांव सोत मानता की तुवें जेजूक हे संवसारान धाडलोय म्हणून. आनी म्हज्या पातका पासत तो मेलो म्हूण हांव सोत मानता. जेजू म्हाका बोगोस, हांव एक पातकी, म्हाजे पातक तूं बोगशी. हांव तुका स्विकार कोत्ता आनी म्हजें जिवीत तुजे हातीन हांव दिता. हें मागणें हांव जेजू क्रिस्ताच्या नांवान मागता. आमेन.